आमचे ह्या पावसाचे ही सगळीं जे पावसान जे आमकां कॉलां जाल्या ही कॉलां आमकां आमी जून जुलय ऑगस्ट आनी हो पावस हे पावटी पयलो आयलो 15 दीस पयलो आयलो तेन्ना ही कॉलां रिकॉर्ड ना म्हणल्यार तेन्ना आमकां भरपूर त्रास जाले कित्याक पयलीं सायक्लोनीक डिप्रेशन जावन तो पावस येयल्लो आनी ती जायती कॉलां जाली आनी ही मेन कॉलां म्हणल्यार जून जुलय ऑगस्ट ही आतां आमची कॉलां आमी रिकॉर्ड केल्ली झाडां पडल्या ते 3 म्हयन्यांची 112 ही झाडांचीच आनी दुसरी कॉल हांव मेन म्हणटा ती झाडां सांगता ओके आनी झाडांची एमर्जन्सी कॉल जावन आमकां लॉस ते प्रॉपर्टी लॉस जाला 12,04,902 रुपीज ही आमी रिकॉर्ड केल्ली आनी प्रॉपर्टी आमी सेव केल्ली आहा 65,98,600 रुपीज हे आमी सेव प्रॉपर्टी सेव आनी हेच म्हयन्यांनी हे 3 म्हयन्यांनी दुसरी कॉल जाल्ली आहा फायराची ओके फायराची कॉलाक आमकां लॉस प्रॉपर्टी लॉस जाल्या 10,60,000 आनी प्रॉपर्टी आमी सेव केल्या 61 lakhs हे फायरान ओन्ली ऑफ फायर सो इतलें ते 3 म्हयन्यांची रिकॉर्ड सो टोटल कॉलां टोटल सगळीं टोटल कॉलां जाल्यार आमकां 3 म्हयन्यांक 320 ओके सो आतां पावस पडटा पळय न्ही खुबशे आमी पयल्या झाडां घराचेर पडपाचे इन्सिडंट खूब जाता सो लोकांनी कितें पावसा पयलीं प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय लोकांनी झाडां तशीं डेंजरस झाडां बी आसा जाल्यार ऑथॉरिटीक कळोवपाक जाय खुबशे आमी पळयता कळयना सो कितें तेंच्यांनी प्रिकॉशन घेवपाक जाय अशें दिसता तुमकां आमच्या इंडियेंत गोंयांत और इंडियेक म्हणटाचे 2 ते 3 सायक्लोन जाता दोनी 4 सायक्लोन जाता 4 2 स्ट्रायक जाता लँडफॉल म्हणटा तेका आनी ते एक जाल्ले म्हळ्यार हिंगा स्ट्रायक जावंक ना तरी आसतना अजून जावंक ना केन्ना ती जावपाक शकता सो ते प्रमाणे ती पयली प्रिकॉशन घेवचे फ्लडाचे सायक्लोनीक जी प्रिकॉशन आहा झाड वयर व्हडली झाडां आहा घरा लागीं झाड आहा वो डेंजरस आहा तेजे हांदे मारूंक जाय लागीं आहा तेजे हांदे मारून लागीं पडपाचें व्हडली झाडां आसता ती पडटाच सायक्लोन जालो इतलो तो तेका विंड स्पीड आसता 100 अरावंड 100 देखून आसूंक शकता 80 70 मागीर लँडफॉल जावन ती कमी जाता तेज्या पयलीं हें सगळें क्लियर करूंक जाय झाडांचे हांदे आनी जे सुकलेलीं झाडां आहाय वो इवन घराचे देखून कितें नळे ना सारके जनेल सारके ना तांकां बंद करून दवरपाक पडटा कित्याक हे प्रिकॉशन आसता आनी पयलींच पावस येवचे पयलीं आमी कितें करता रावता फाल्यां पावस येतलो येवचो ना करून मागीर ते टार्गेटान उरता ते एटमॉस्फियरान उरता सो तेन्ना तें करूंक जायना आनी जेन्ना तें जाता आनी घराचेर पडटा आनी घरां मोडटा लायफ लॉस जाता आनी इतली प्रॉपर्टी लॉस जाता सो प्रिकॉशन म्हणजे सायक्लोनीक प्रिकॉशन म्हणजे झाड बोकले लागीं हांनी कातरूंक जाय आनी जी मोडपा व्हडली पळय चोवपा जाय एरिया खंय आपणाचे पडटा पडना पडोंक शकता ते कितले वारो येयलो जाल्यार इतले पयस देखून पडोंक शकता म्हळ्यार पयलीं ते व्हडली रुखाची झाडां हांदे मातशें कमी करप तेजो वेटूय कमी जाता सो झाडूय पडना आनी हांदे ते लांब ते पडना. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.